आज सकाळी रामनगर तिनयगड हांगा एक ॲक्सिडेंट जालो आनी बस आनी जो ट्रक आसलो तेंचे भितर ॲक्सिडेंट जालो आनी तेंचे भितर एक स्कूटरवालो सांपडलो. ही बस हैदराबादाच्यान गोंयांत येताली आनी ट्रक जो आसा तोय बी गोंयांत येतालो, जो खनीज माल घेवन येतालो. आनी तेका ट्रक जो आसा तेका ओवरटेक ही बस करताली तेन्ना बस धक्को तेका हेका लागलो, ट्रकाक लागलो आनी त्या ट्रकाक लागतरी ट्रक पलटलो आनी बस सुकरू बुडली. बशीचे 6 जाण पॅसेंजर जखमी जाल्ले आसा आनी ट्रक जो आसा तेजो जो ड्रायव्हर आशिल्लो तो अपघातांत मरण पावल्लो आसा. तेजें नांव आसा राजशेखर बोडनमारी, चिंतामणी जिल्ला बेल्लापूर थंयचो आसा. आनी तेका जेन्ना रामनगर पुलिसांनी ह्या घटनेचो पंचनामो केलो आनी अदीक तपास चालू आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर रामनगरच्यान एकनाथ केळेकर.